मोगाच्या भावा बहिणीनो, आदल्या हप्त्यांत हांव टीव्हीचेर पळयतना एक विशेष संगत हांवें आयकली आनी टीव्हीचेर देखली. त्या टीव्ही प्रोग्रामाचेर तांणी दिल्लें एका कोंब्यान एका मनशाचो जीव काडलो. कोंब्यान त्या मनशाचो जीव काडलो. विचित्र न्ही गी? कोंबो तुमचो जीव काडटा गी? आमी कोंब्याचो जीव काडटा वय मू? कोंब्यान एका मनशाचो जीव काडलो. हांव चिंतूंक पडलो, हे कितें म्हणटात? कोंबो दाखयतात, दंसो दाखयतात. हांव कोंबो पळोवनूच रावलो. हो कितें, कसो कोंबो आनी एका मनशाचो जीव काडटा गे म्हूण पळयतना मागीर तांणी सांगलें, दाखयलें थंय मेल्ल्या त्या भावाक. तुमी चिंतूंक पुरो, विचारूंक पुरो, कोंब्यान फादर ताचो कसो जीव काडलो? तुमी जाणान गे, शेजाराच्या घरचो कोंबो आपल्या घरा आयलो म्हणून कोंब्याचेर सुरू जाल्लो वाद विवाद, उलोवणे, दुरसोने, झगडे, राग, मोसोर, हगे, गाळी, शिराप कितें करूंक लायता? एका मनशाचो जीव नाश करता. खोळी झगडा म्हळ्यार कोंब्या वरवीं झगडे. एक कोंबो या कोंबी शेजारची तुमच्या झालाक आयली. एक कोंबो या कोंबी तुमच्या आंगणाक आयली. या कोणाचे सुने पेटो तुमच्या गाद्याक आयलो. या आनी कोणाची कितें गोरवां गायो म्हशी तुमच्या तोटाक आयल्यो. आनी सुरू जालें कितें? झगडे, लढाई. आज संवसारांत कित्याक जीव येतात? आज संवसारांत कित्याक झगडीं जातात? आज घरांनी कुटुंबांनी ल्हान ल्हान कारणां खातीर कित्याक लढाई जाता? आज कित्याक भाव एकामेका उलोवणे बंद करतात? आज कित्याक भयणी उलयनासतना रावतात? आज कित्याक सांगाता खेळोन आसली एकच फावटी विंगड जातात? जाणान गे तुमी, हाका कारण मनशाचो राग. मनशा थंय आसलो राग. हांगासरल्या तुमकां राग येता गी ना? हांगासरल्या तुमकां येदोळ कोणाक राग येनातलें आसा जाल्यार सांगा पळया. म्हाका येदोळ पर्यंत राग येवंक ना फादर. ताप जाल्यार आयला म्हाका ताप आयला फादर. तशें म्हणटाना आदल्या हप्त्यात एक म्हाका मोबायलार मेसेज धाडली. तिकी जोक चेड्या साथ धर म्हणटा, तूं कितें एकदम गरम जालाय सायबा? चेड्या साथ धर म्हणटा, तूं कितें गरम जालाय सायबा? तेदो म्हणटा चेड्याक राग येवंक ना, पूण चेडवान अशें म्हणटा ताका राग आयलो. कितें म्हळें? हांव गरम जाला, म्हाका 104 डिग्री ताप आसा, तुका कळना? समजना हांव गरम जाला म्हणटाय. पयलें गरम जाला ताप येवन, आतां गरम जालो राग येवन. रागाचो उजो कितलो उलपयता. रागाचो उजो कितलो नाश करता. रागाचो उजो कितल्या जाणांचो जीव होगडाशें करता. आज तुमकां कळटलें. मनशाक राग येता वय गी न्ही? मनीस जाल्यार हर एकल्या राग येता वय गी न्ही? तुमकां येना? पयले राग आयलो कोणाक?
सगळ्या चरित्रेंत आमी पळयता, पुस्तकांत आमी पळयता, पयले राग आयलो कोणाक? उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 4 आणि ओळ 5 आमकां सांगता, जेनेसिस चॅप्टर 4 and verse 5. उत्पत्ती ग्रंथांत अवस्वर 4 आणि ओळ 5 आमकां कितें सांगता ऐका. जेनेसिस चॅप्टर 4 and verse 5. पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवालिना. कायनाची बेटवणी देवाक मानवालेना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. परतन वाच. पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवालिना. कायन आनी कायनाची बेटवणी देवाक मानवालेना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. तरी कायनाच्या रागाक कारण कितें? ताची बेटवणी देवाक मानवना. कित्याक? तिसऱ्या वळीन तावन ऐका. जेनेसिस चॅप्टर 4 verses 3 to 5. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 ओळ 3 to 5 ऐका. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. कायनान शेतांतल्यो, आपल्या तोटांतल्यो, आपल्या भाटांतल्यो फळ वस्तू देवाक भेटयल्यो. तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनित बोकरो आणि त्याच्या भावानी आबेलानी तो शेळयांचो गोवळी जावन आसलो. देखून प्रथम जनित बोकरो आणि ताची सरब अर्पिली. आणि त्या बोकऱ्याची सरब देवाक अर्पिली. कायनान फळ वस्तू देवाक दिल्यो आणि आबेलान प्रथम जनित बोकरो आणि बोकऱ्याची सरब देवाक अर्पिली. आणि आबेल आणि ताची बेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. आबेलाची बेटवणी काणीक सर्वेस्पराक मानवाली. पूण कायन आणि ताची बेटवणी कायनाची बेटवणी ताका मानवाली देवाक मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. कायनाची बेटवणी देवाक मानवाली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो. राग आयलो कोणाचेर? कायना कठीण राग आयलो कोणाचेर? देवाचेर गी. ताच्या भावा ताणे कितें वायट केलां का? आबेलान कायना कितें वायट केलां? आबेलान कितें वायट केलां? तरी कायनाक राग येवंक कारण? कायनाक आबेलाचेर, आपल्या भावाचेर राग येवंक कारण? मोसोर म्हणजे पोटजाळ, म्हणजे जेलसी. तरी हांगा कायनाक राग येवंक कारण कितें? मोसोर. कोणाचेर? आपल्या. मोसोर कोणाचो? आपल्या. कित्याक? ताची काणीक देवाक मानवाली. मुजी हें कितें ताणें केलें देवाक बरें दिसलें, हांवें केल्लें पळयालें गे. हांगासरल्या जायत्यांक आमकां राग येता. कित्याक हांवें केल्लें कांयच जमा जायना. हांवें केल्लें म्हज्या आवयक मेसवाना. म्हज्या धाकट्यान भावान कितें केल्यार मेसवाता न्ही गी. हांगासरल्या जायत्यांक आमकां राग येता. हांवें कितलें काम केल्यार म्हज्या आवय बापायक सोमा म्हूण दिसना. आनी म्हज्या धाकट्या भावान या धाकट्या भयणीन कितें केल्यार तांकां बरें म्हूण दिसता. हय मू तशें राग करता न्ही गी. पूण कायनान राग केलो त्या वरवीं आबेलान बऱ्यांतलें बरें देवाक दिलें. देवाक मेसवालें, मानवालें, देवान ताजे आशिर्वाद घालो. पूण कायनाक पळोवंक जावंक ना. तर रागाक हें कारण कितें? मोसोर, पोटजाळ. आमी ताणें बरें केल्ल्या वरवीं ताका बरें जालें म्हणून समजून आमी बरें करच्या बदलाक, बरें आदारच्या बदलाक कितें केलो? राग. कायनाने आपल्या भावाचेर राग केलो. आनी राग करून गरवलो कितो? कायन आपल्या भावाचो, आबेलाचो राग
दवरून वगरवलो गी त्या रागावर कितें करता आयका मुखार आयका. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय? तूं कित्याक रागार जालाय? देव विचारता ताका, तूं कित्याक राग करताय, कित्याक रागार जालाय? आनी तुजें तोंड कित्याक बावला? तुजें तोंड इतलें कित्याक बावलें? तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो? ओळ्यान भाव भयणीनो, जर तर हेरांनी बरें केल्ल्या वेळार तुका मसरान राग येता, तुकाच तूं समजून घे देव कितें म्हणटा तुका आनी म्हाका. तूं जर बरें करशी, तूं जर बरें करशी, तूंय कित्याक मानवंक नजो? तूंय म्हाका कित्याक मानवंक नजो. देखून ताणें बरें आदारून बरें जोडलां, आशिर्वाद जोडला म्हणटना ताचो या तिचो या तांचो मोसर करिनाका, पोटजाळ करिनाका. बदलाक देव कितें म्हणटा, तूं कित्याक रागार जालाय? तुवें बरें आदारल्यार तूं कित्याक म्हाका मानवसो नाय? संवसारांत जायत्यांक रागा खारान भाव भयणीनो हेरांक जाल्लें बरेंपण पळोवंक जायनासतना पोटजाळ किच्ची म्हणटा आमी, मोसोर म्हणटा आमी. देखून हांगासरल्या तुजें म्हणजे आमचें तें त्या वरवीं राग येता जाल्यार हो ताका बरें जाल्लें पळोवंक जायना, ताणें बरें केल्लें पळोवंक जायना, ताका कोणी शाबासकी दिल्ली पळोवंक जायना, ताका काही ताणें केल्ल्या बरेपणाक सगळ्या संवसारांत हांव लोकांत ताका शाबासकी मेळटना म्हाका पळोवंक जायना. ताका दुरसा नाका. भाव भयणीनो, बदला देवाचें उतर म्हणटा, तूं जर तर बरें करशी तूं म्हाका मेसवोसो नाय. देखून ते गाद आसा न्ही, बरें केल्यार बरें खातलोय, ना जाल्यार सांगा माती खातलोय. वय मो ऐको ना गाद, तुमी गाद ऐको ना. बरें केल्यार तूं बरें खातलोय, ना जाल्यार तूं आज जर तर कोणी शांती समाधानान मोगा मायपासून संतोषान उल्हासान बरें खातात, या बरें जेवतात, बऱ्यान जियेतात, बऱ्यान सकणा सांगत आसात तांणी केल्ल्या बऱ्यापणा वरवीं. आणि जर तर कोणी माती खाता ताणें केल्ल्या कर्मा वरवीं. देखून रागार जावन माती खायनाका. बदलाक ताणें बरें केलें तशें तुंय बरें कर. आनी तूं कितें करतलोय? देवाक मान वतलोय आनी देव तुकाय बेसावन दितलो. आतां मोसरा कारण आनीकल्याचें बरेंपण म्हणजे तें आसलें उणेपण. वय मू रागा कारण ताचें बरेंपण म्हणजे उणेपण. वय मू म्हजे कडेन जायतो लोक आतां फाटल्या 18 वर्सांनी म्हणजे रेतरेच्या ह्या मिसावांत जायतो लोक म्हणजे सशें आयला कावन्सिलिंगाक. आनी सदांच येवन म्हाका सांगतात, फादर म्हाका उठुल्ल्या बसल्याक राग येता. फादर म्हाका उठुल्ल्या बसल्याक ताका पळयतना म्हाका राग येता. फादर ताका देखताना म्हाका जायना. फादर थोड्यांनी म्हणलें आसा, सुनानी सासूमायक पळयतना म्हाका जायना. फादर आनी थोड्या सासूमायनी म्हाका म्हणलें आसा, तें घरा येताना म्हाका कितें जाता कोणना. फादर म्हज्यार आंगार आयिल्ल्या बरी जाता. फादर कारण तें न्हय भाव भयणीनो, कारण ती न्हय, कारण तुजें तें आसलो. तुका राग येता, ताका पळयता नाका पळयता आनी कोणा पळयता तुका राग येता जाल्यार कारण ती न्हय, कारण तुजे भितर आसलो. राग येवंक ह्या रागाक कारण जायतीं आसात. आनी साबारपणी म्हज्या ह्या रेतरेच्या मिसावांत हांवें सोदून काडलां, राग येवंक साबार कारण आसात. एक कारण तुजें तें आसलें उणेपण तुका दिसताना. तुजें तें आसलें तें उणेपण तुका दिसताना तुका राग येता. तुजें उणेपण तुवें स्विकार करच्या बदलाक, तुजी अस्कतकाय तुवें स्विकार करच्या बदलाक, तुजी सलवणी तुवें स्विकार करच्या बदलाक, तूं असो म्हणून तुवें स्विकार करच्या बदलाक पळय तूं दुसऱ्यांक पळयताय, हांव तो जाल्लो जाल्यार, हांव तें जाल्लें जाल्यार, हांव ती जाल्ली जाल्यार म्हणून आमी दुसऱ्यांक सरी करता.
2 हप्त्या पयले हांव एका भावाची जॉयल ऑस्टिनाची शिकोवण आयकोन आसलो. चर्च चॅनल म्हणून त्या चर्च चॅनलाचेर जॉयल ऑस्टिनाची शिकोवण. आणि ती शिकोवण इतली बरी आसली की तो थंय सांगता आमी हांगा हर एकली कितें चिंता हांवें तो जायचे, हांवें ती जायचे, हांवें ताचे बरी जायचे, हांवें हाचे बरी जायचे म्हणून. देखून जॉयल ऑस्टिनान बरे दाखले दिले. ताच्या गार्डनांत एक जड आसलें खंय, ते जड ताणें सारें घाल्यारी, उदक घाल्यारी आसलें बरें करून कोणून ताच्या भोंवतणी ताणें पिठो घाल्यारी साऱ्यासो ते जड पानां ओल्डविंत जातात. दुसरे झाडां पांचवी आसात. आनी वो म्हणटा हांवें इतलें झाडाक मुळाक घालें, सारें घालें, उदक घालें, ही पानां पांचवी कित्याक हळडुवी कित्याक उरल्यात, पांचवी कित्याक जायनात म्हणटा वो. ताजे उपरांत ताणें एका गार्डनाराक आपोवन हाडलें खंय आनी सांगलें खंय इतलें सारें घालें सायबा, इतलें उदक घालें सायबा, हाली इतली सावळी दिली सायबा, दुसऱ्या झाडावनी चड हाची जतन करता सायबा, पूण हाची पानां आनी की हळडुवींत आसात, पांचवी कित्याक जायनात गी म्हणून. ताका तो गार्डनार म्हणालो खंय बाबा ऑस्टिन, हे जड ह्याच नमुन्याचें बाबा, हाची पानां केदाळे हळडुवींच, तुवें कितलोय पिठो घाल्यार सारें घाल्यार उदक घाल्यार ही पांचवी जायनात. ती हळडुवी आसल्या मात ताका सोबाय. हें जड दुसरें आनी तें जड दुसरें, तें केन्नाय पांचवें आसचें, हाचे कोले केदाळे हळडुवी तासोंक जाय. त्या जडावरनी हें जड बऱ्या भलायकेन आसा बाबा म्हणालो खंय. केदाळ साका कळ्ळें वय न्ही गे, हें जड म्हाका जाय जाल्ल्या प्रमाणे हांव बदलूंक पळयता. मागीर ताच्या बायले विशयान ताणें सांगलें हांव म्हज्या बायलेक म्हाका जाय जाल्ल्या बरी बदलूंक पळयता, पूण तिचो स्वभाव कितें म्हणलें म्हाका समजतना, तिच्या स्वभावान ती आसोंक जाय, म्हज्या स्वभावान हांवें आसोंक जाय. म्हणलें चिंता ना, आमी समासम ह्या एकामेकांनी वळखाता, एकामेकांनी स्विकार करता म्हणालो. रागाक कारण हेंच भाव भयणीनो, जायत्यांक आमकां कारण हेंच ना. तुवें हांवें सांगिल्ल्या बरी जायचें, हांवें चिंतिल्ल्या बरी जायचें. जेन्ना म्हजें योजन सुफळ जायना म्हाका कितें येता, म्हाका कितें चिंतया. चपात्यो करूंक भायर सरलें, पीठ बरें करून मळ्ळें, बरें करून मळोन बरें करून लाडू करून लाडटाना तुजी चपाती 3 तिरकूट म्हणल्यार बरी त्रिकोणा सायज गी आनी खंयच्या रुपार येता. कितलेंय केल्यार रावंड येना, येता राग परतून मळ्ळें परतून घालें जिक करून परतून लाडटाना परतून कितें आफ्रिका खंडा हे आनी खंयचे ऑस्ट्रेलिया खंडा खंयच्या रुपार येता न्ही. तुका राग येता कितें करताय, काडटा आनी उडयता वचन न्ही म्हणून. वय की न्ही. म्हणल्यार सर्त कितें भाव भयणीनो, हांवें चिंतिल्ल्या बरी जायनातल्या वेळार येना न्ही तुमकां. देखून आज हांव तुमकां कितें सांगता, हांगा तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या जायत्यांक राग येवंक कारण हांवें चिंतिल्ल्या बरी जायचें, हांवें आशेल्लें जायचें. हांव सांगता ल्हानपणार घरा आसतना म्हज्या व्हडल्या भयणीक ताजे वस्तूर आसा की ना, हो शेत आनी उंबळचे, हो शेत आनी गडी करीचे, ती गडी इतली करेक्ट आसा जे की मापटून दोरीचे, आनी कोणी वचून ते इल्लें हें केल्यार ताका राग येतालो. हांव पळयतालो. तशें तुमच्या पैकी आत न्ही गी, दवरलेली वस्त इंच आसा जी कोणी काडली म्हणटा न्हू, हांगा उसांबळ जालें, तुजें प्रेशर चडलें, डिग्री चडली वय मू, टेम्परेचर एकदम 106 डिग्री वय की न्ही. हाजो अर्थ कितें, हांवें चिंतिल्ल्या बरी, म्हाका जाय जाल्ल्या बरी, हांवें आशेल्ल्या बरी, म्हजी खुशी. देखून अशें आसतना पळया न्ही, हांव तुमकां जायते देवाचे उतार दितना तुमकां कळटलें. जेन्ना तूं आनी हांव आमी आमची खुशी करता, आमी चलवता, दनीक शेवटता, आनी त्या वेळार कितें जाता, आमकां राग येता. आनी राग येवन बरें जाता तुका राग आयिल्ल्या वरी तुका बरें जाता गी, तुज्या रागा वरवीं हेरांक बरें जाता गी, जायना न्ही गी. देखून राग म्हणलो उजो कितें सगळें करता, सगळें नाश करता, विबाडता. आमी वाचता सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 1 आनी ओळ 22 कितें म्हणटा एका सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 1 आनी ओळ 22
नसत्या क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना. तुका नाश करच्या, तुका नष्ट करच्या क्रोधाचे म्हणजे रागाचे समर्थन करी नका. राग सकडांक येता आयल्या कांय जायना. जर तर तुझो राग नासाक व्हरता, जर तर तुझो राग काही नाक राग येयलो आबे लागता न्ही, आबे लागता न्ही, जीवशी मारलो वय मू. तुमकां एक दाखलो हांवें सुरवेर दिलो. एक कोंबो आंगणाक आयिल्ल्या खातीर त्या कोंब्याच्या नांवान सुरू जालें झगडें. आदल्या हप्त्यांत टीव्हीचेर दाखयलें. आनी झगडें जावन जावन दोनी घरच्यांनी एकामेकाक उलोवन पडटाना रागान गाळी सवन हाताक हात धरून मार पडटाना एकल्याचो जीव काडलो. आनी तांणी दाखयला टीव्हीचेर तो जीव वचों कारण तो कोंबो. त्या कोंब्याक त्या कोंबयेक कितें समजता वय मू, वय की न्ही. देखूनच नश्ट्या क्रोधाचें समर्थन करिनाका. डू नॉट जस्टिफाय युअर डिस्ट्रॉईंग एंगर. परतन वाच. नसत्या क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना. तुका क्रोध येताना, तुका राग येताना तो राग नासाक व्हरता, नाश करता, ताचें समर्थन करिनाका. क्रोध मनशाक नासाक पावयता. तुजो क्रोध या तुजो राग मनशाक नासाक पावयता. आज संवसारांत कितें तरी नाश जाला, नाश जाता, हाका कारण कारण राग. देवा मदें आनी तुजो म्हजो संबंध तुटला, कारण देवाचेर तुका राग. तुजो आनी पयलासो संबंध तुटला, कारण कारण तुमकां तुमी विचारा, तुज्या भावा कडेन तूं आज उलयना कित्याक? तक्षा न्ही सर, ताणें म्हाका अन्याय केला, ताका सोडटा न्ही हांव. ना, पळयता ताका राग. थोडे ल्हानशा कारणा खातीर सगळीं फिल्मां तयार जातात आज, सगळीं फिल्मां, आनी सगळीं फिल्मां आदार आसा एका रागाचेर. राग म्हणल्यार उतराचेर केल्ले एका ल्हान चुकीचेर. देखून तुजो राग देवाचे उतार म्हणटा. परत्यान ऐका. नसत्या क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना. क्रोध मनशाक नासाक पावयता. क्रोध मनशाक नासाक पावयता. देखून भाव भयणीनो, तुका या म्हाका आमकां हांगासल्यांक राग येता जाल्यार रागाचेर नियंत्रण दवर, म्हणजे कंट्रोल युअर एंगर. जायत्या जाणांक आता काल म्हाका एका भावाचे फोन आयले आनी तो म्हणालो, फादर म्हाका खंय गेल्यार काम करूंक जायना म्हणालो. हांव येता पूण म्हाका खंय 6 दीस काम करूंक जायना म्हणालो. हांव चिंतू पडलो, हाका कित्याक बाका, पयलीं कितल्या जाणां काम ना म्हणून येवन आमकां सांगतात. वो म्हणटा म्हाका गेल्ल्या कडेन काम करूंक जायना, थोडे दीस करता मागीर म्हाका कामांतले काडटात म्हणालो. अशें उलयता उलयतना मागीर विचारलें, कित्याक काडटात? न्ही, म्हाका ल्हानशा कारणा खातीर राग येताना मागीर म्हाका कामांतले काडटात म्हणालो. कारण ल्हानशें, दुनियेचेर राग केलो, या ताच्या सांगात काम करतल्यांचेर राग केलो, कारण ल्हानशें. पूण नश्ट नश्ट व्हडलो. हांवें सांगलां न्ही, जीब जावन आसा उजो म्हणल्या अशांत म्हजी शिकवण आसा. एक ल्हानशें उतार पुरो किटाळ, रागाक उज्याक तेल ओतिल्ल्या बरी. उज्याक तेल वतल्यार कितें जाता? उज्याक तेल वतल्यार कितें जाता? पालवता मागीर मू. आनी की त्या प्रमाणे मनशाक राग येताना जर तर तूं कितें सांगूंक वेशी या कितें ताका बुदबाळ दिवंक वेशी कितें जाता? सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वोळ सिराक चॅप्टर 8 and verse 16 ऐका. सिराकाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वोळ 16. जेन्ना मनशाक राग आयलो, सोंसणीकाय असल्या मनशांनी कितें करी जाय? त्या मनशा लागीं वेचे, तांकां कितें सांगूंक वेचे, बुदबाळ दिवंक वेची न्हय म्हणटा देवाचें उतर. ऐका.
रागिष्ट मनशाकडे तर्क करी नाका. तसल्या मनशांकडे तर्क, रागिष्ट मनशांकडे तर्क. देखून घरा तुझ्या गोवाक राग येयलो, केदाळ्या राग येता फादर, कितले पटी सोंसचें, आज पळयत हांव ताका म्हणून उबे रावल्यार ताजो राग निवतागी सडटा. सांगा सांगा, राग आयल्या म्हूण शाकू तांकां सोड सोडीचे. देवाचे उतार कितें म्हणटा ऐका, रागिश्ट मनशाकडे तर्क करी नाका. तर्क करी नाका. निर्जन जाग्यार ताचे सवय वसनाका. आणि निर्जन जाग्यार, वरे विंगड जाग्यार ताचे सांगाता वसनाका. आता फाटल्या हप्त्यांत तेका भावान म्हाका फोन केलो, बिरमोत कश्टात तो, काल मागण्याक आयलो. रडोन रडोन म्हजे लागीं म्हणालो, फादर तुम्ही जाणात म्हजी परिस्थिती, म्हजी बायल म्हाका सोडून गेल्या, आता 3 महिने हांवें माप मागले, सूख मागले, जाल्यार ती येता, सकाळी येता, सांजेर पर्यंत घरा आसून सांजेर काळोख पडटा ती सोडून वता फादर म्हाका म्हणालो. 3 महिन्यात हांव तोय मागोन आसा, आमी मागोन आसा. म्हणून 2 दिसां पयलीं हांव अशें म्हणटाना, फादर म्हजी बायल 3 महिन्यात हांव म्हाका सोडून गेल्या, पूण 2 दिसां पयलीं तो म्हणालो येता, सकाळी येता, पूण सांजेर घरा फाटी वता, ताज्या कुळार वचून रावता, राती रावोंक आयकना फादर म्हणालो. अशें उलयता उलयतना देवान म्हज्या मतींत घालें, कित्याक तुजी बायल राती तुज्या सांगाता रावोंक आशेना, कारण जाणांगी म्हळें हांवें. सिदा सांगलें हांवें, तुवें ताका कितल्या फाटी बेश्टयलां, तुवें ताका कितल्या फाटी सोडिना तुका, काडतना तुका म्हळां, कितले पटी तूं ताची गुमटी चिड्डूंक गेलाय, कितले पटी तुका तुज्या आंगार तेल घालून तुका उलपयता म्हळां. हांवें विचारलें ताका, म्हळ्यार सबार रितीनी तुवें ताका बेश्टयलां ना. राती न्हिदोन आसल्या वेळार तूं येवंक काय ताची गुमटी चिड्डीत म्हणून, ताका तूं जिवशी मारीन म्हणून, ह्या तूं ताका लागाड काडीत म्हणून ताका बे आसा गी ना गे म्हण विचारलें हांवें. बोशा आसा गी म्हणून फादर रावताय दिसाक जाल्यार जाग माग आसा वय मू, राती न्हिदिल्या कडेन वो गुमटी चिड्डीत जाल्यार कशेंय म्हाका म्हणजे सांगता रावाणें तुवें जीवन कितें फायदो म्हणून वचून ताका लागाड काडल्यार वय मू, वय की न्ही. देखून देवाचें उतार सांगता, राग आयिल्ल्या मनशा सांगता निर्जन जाग्याक वचनाका. कित्याक ताजो राग तो थंय काडूंक आसा. निर्जन म्हळ्यार जन नातल्या जाग्यार कितें करूंक आसा तुका. कांय ना तशेंच करूं नये. मुखार एका सोव्या वळीन तावन कांयन कितें म्हणटा आपल्या बाबाक आबेलाक, यो रे बाबा, या रे बाबा, भायर वसोया रे बाबा, थंय आमी सुकणी मारया रे बाबा म्हणटा गे नांगी पळय. ऐका कायनान आपल्या बाबा आबेलाक म्हळें, कायनान आपल्या बाबाक आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या, आमी भायर या, वरे विंगड निर्जन जाग्याक शेताक या. शेतान उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या बाबाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवीशी मारलो. निर्जन जाग्यार, कोणी नातल्या जाग्यार. आज जायत्या जाणांक तुम्ही समजून घ्या भावा बहिणीनो, आज जायत्या जाणांक खंय निर्जन जाग्यार व्हरतात, अत्याचार करतात, निर्जन जाग्यार किडनॅप करून व्हरतात, तांचो जीव काडटात, निर्जन जाग्यार व्हरतात आनी तांकां लागाड काडून उडयतात. जायत्यांनी देवाचे उतार वाचल्यार आनी कितें समजूंक ना. देवाचे उतार कितें म्हणटा पाठीमोस, निर्जन जाग्यार ताचे सय वचनाका, ताच्या दोळ्या मुखार रक्तापात म्हळ्यार कांयच न्ही. रागिश्ट मनशाक जीव काडचो म्हळ्यार कांयच देखून आमी म्हणटा न्ही, राग आयिल्ल्या मनशाक ताच्या दोळ्यांत रगत ना. उजो पारीकपण असो, राग असो, ताच्या दोळ्यांत आमकां रक्तपात म्हळ्यार कांयच न्ही. आनी जंय कसलीच मजत मेळना, पळया न्ही, खंय जंय कसलीच मजत मेळना, थंय तो तुज्या आंगार पडटलो. देखून सबार फिल्मांनी तुम्ही पळयलां जावं पुरो, व्हडल्या व्हडल्या विलन कितें करतात, सौदा म्हळ्यार तांचे मदें एक उलोवणें जावच्या खातीर
वरे विंगड जाग्याक आपयतात वय मू ह्या कोणी किडनॅप केल्यार इतलो आईवास घे आनी हांगासर येवन मेळ म्हणटात वय मू कारण कितें कारण कितें त्या वरे विंगड जाग्यार तुजे आईवास घेवन ये तूं पयशे दी उपरांत कितें करीचे आमकां सोड न्ही कितें करीचे म्हणजे समजो ना देखून भाव बहिणीनो साबार पडे रागाच्या कितें म्हणटात त्या द्वेषान रागाच्या हंकारान कितलो नश्ट जाता कितलो नाश जाता कितल्या जाणांचे जीव येता आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयता देखून तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते तसलो राग आसा तर वायट तुका मात्र न्ही तुजे वरवीं हेरांकी वायट जाता आमी मातसो सिरकाच्या बुकांत आवस व्हरता आनी वळू 6 ऐका हर एक अन्याया खातीर तुज्या शेजाऱ्याचेर रागार जायनाका आयकलें गे अन्याय सोसूंक जायना तुकाय जायना म्हाकाय सोसूंक जायना न्ही गे हांवें तुमकां सांगलें गे एक फावटी हांवें तुमकां सांगलें म्हणजे सांगता एकलो आशिल्लो पाद्र्याक आमकां नव्या कॉपेलाक पंचायतांत परमिशना खातीर आमी एप्लाय केल्लें एक दीस एक हप्तो एक म्हयनो जालो 6 म्हयने गेले 1 वर्स गेलें 1.5 वर्स गेलें वचून ऑफिसांत तांकां केदाळां दितात म्हळ्यार तांकां मेजा 15 दिनां जाल्यार ते दिनात न्ही गे पूण आमी तांकां एक नया पयसो लॉन्स दिनासतना वो गेलो 1 दीस गेलो 1 हप्तो गेलो 1 म्हयनो गेलो 6 म्हयने गेलो आनी मागीर म्हणटा म्हाका जरी म्हज्या हातांत एक पिस्तूल म्हणी दिल्ली जाल्यार त्या पंचायताच्या त्या अध्यक्षाक हांव थंयच गुळो घालून काडटो आसलो म्हणालो म्हळ्यार तितलो राग कित्याक वचून आज ना फाल्या आज फाल्या म्हणून दीस न्ही हप्ते न्ही म्हयने न्ही वर्सां भर अशें तुका सतयताना अन्याय जाताना कितें जाता ना गे पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा अन्याय तुका जाता म्हाकाय जाता पूण हर एका अन्याया खातीर तुज्या शेजाऱ्याचेर रागार जायनाका आनी जुलुमाच्या आवेशान बरोवन कांय करूंक वचनाका जुलूम म्हळ्यार नास म्हणजे द्वेषान ताका नाश करूंक वेचा त्या आवेश म्हळ्यार रागाचो आवेश म्हळ्यार भर्म घेवन वचनाका म्हणटा देवाचे उतर आज साबार कुटुंबांनी समाधान विबाडूंक कारण कितें सांगा 2 हप्त्या पयलें म्हजे सरशी हाडून येयली कावन्सिलिंगाक आवय बापाय पुताक हाडून येयली फादर बऱ्या कामार आशिल्लो फादर हळे फादर आतां गांवाक आयला फादर पूण उठुल्ल्या बसल्या ताका राग येता फादर काम आसलें हळे फादर गेला म्हूण राग ताका फादर बायलेचेर राग फादर भुरग्यांचेर राग फादर आमी कितें ताका सांगलें आमचेर राग फादर आनी ताणें केल्लें खंयचें जायना म्हणटना राग कण पिवन आनी कितें राग करता फादर हांवें ताका सांगिल्लें ये रिती रेखी देवाचे उतार आयकोंक ये म्हणून देखून भाव भयणीनो राग देवान घाला न्ही जो आमच्या काळजांत मनांत आमच्या मतींत देवान घाला न्ही कितें राग राग कोणाचें सारकें रागाचो बापय कोण मोगाचो बापय कोण आनी रागाचो बापय कोण ते राग तुजे थंय आसा म्हळ्यार कोण तुजे थंय आसा तुजो बापय तुजे सवय आसा कोण तुजो बापय अनिडा माम कोण तुजो बापय सॉरी तुजो माव कोण सैतान वय मू कित्याक भावा भयणीनो रागाचो बापय कोण जावन आसा क्रोधाचो बापय कोण जावन आसा आमी वाचता रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17 ऐका म्हणजे उगडापणाचो बूक आवसवर 12 आणि वोड 17 रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17 राग म्हणलो क्रोध म्हणलो पळया कोणातय बरोवन वमतात ऐका रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17 हे पळेवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासर्प तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळतेल्यांचेर आणि जेजूक
साक्ष दितल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. तरी रागाक मूळ कोण, रागाचे मूळ कोण? इकडे ऐका. आणि सांगले रेव्हलेशन चॅप्टर 12:17 म्हणजे उघडपणाचो बुक 12 आणि 17. हे पळेवन स्त्रियेचेर रागार पेटलेलो महासर्प तिच्या हेर भुरग्यांबाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर आणि जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. परत्यान वास. हे पळेवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासर्प रागान पेटला. स्त्रियेचेर रागान पेटला. ती स्त्री संसाराक सोडवंदराक हाडून आयिल्ली ती स्त्री, त्या स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो तो सोरोप कितें करता? तिच्या हेर भुरग्यांबाळांचेर तिच्या हेर भुरग्यांबाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर आणि जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. राग कितें करता? झुजू सुरू करता. राष्ट्रामध्ये राग कित्याक? हर एका झुजाक कारण कितें सांगा? संवसारान जाल्ले हर एक झूज कारण कितें? राष्ट्राचेर, या रायाचेर, धन्याचेर, देशांचेर, राज्यांचेर राग. आणि त्याचप्रमाणे तोय महासर्प रागान पेटला, झुजोंक भायर सरलो आणि वचून दर्या वेळेर उबो रावलो. पळया न्ही एक भाव भयणीनो, वो महासर्प कोण? वो महासर्प कोण? दत्ता वस्वनात 7-9 पर्यंत ऐका. उघडपणाच्या बुकांत 12:7-9 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 12:7-9 वो महासर्प राग उत्पन्न करसो महासर्प कोण? ऐका. उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जाले. सर्गार देवाचे समकार एक झूज सुरू जाले. मिंगेल आणि ताचे दूत मिंगेल श्रेष्ठ बडो मिंगेल आणि ताचे दूत बडवे आंज महासर्पा विरोध झुजाक देवले. त्या महासर्पा विरोध झुजाक देवले. महासर्प आणि ताचे दूती भरान झुजले. तो महासर्प म्हणतात तो आणि ताचे दूत भरान झुजले. पूण शेकी हे सलवाले. पूण तो महासर्प ताचे दूत सलवाले. आणि सर्गावयलो जागो ताणी होगडायलो. आपणे चिंतल्लें जावंक ना, आपणे आशेल्लें मेळोंक ना, म्हाका कितें जाय म्हणटालो हांव तें म्हाका लाभोंक ना. देखून झुजू खंय सांगा. तुमच्या कुटुंबांनी तशें सुरू जाता. म्हाका जाय जाल्लें मेळना स्वतंत्र, म्हाका जाय जाल्लो मेळना जागो, म्हाका जाय जाल्लें मेळना खावंक जेवंक, म्हाका जाय जाल्लें मेळना पळोवंक, म्हाका जाय जाल्लें मेळना. झुजाक भायर सरलो. झूज सुरू जालें. आनी झुजताना झुजांत दोगी जिखतात गे सांगा. दोगी जिखतात गे ना. पूण नास एक इंग्लिशांत एक हे आसा न्ही सांगणी. बैल झुजताना नास कोण आसो? गायो झुजताना नास कोण आसो? तण आसो वय मू. ऐकून आहे तुम्ही? When two bulls fight, what gets destroyed is the grass. न्ही जोगांच्या झुजा वरवीं अन्याय कोणाक? नास कोणाक? लुकसाण कोणाक? दुसऱ्यांक. हांगाय झुजले आणि तो सलवालो, ताचे दूत सलवाले देखून कितें करतात? सलवाल्ल्यांक कान भायर उडयतात. ऐका. त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणतात
त्या आणि सगळ्या संसाराकस आडवटेक व्हरता त्या आदी मागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. देखून तुका आनी म्हाका राग तुजे ते हाडणं येवचे बरी कर्ण. राग म्हणल्यार एक्चुअली हांव सांगला 5 दिसांच्या रितीरेन हांव तुमकां राग म्हणलो कितें जावन आसा, देवसार जावन आसा. एंगर इज अ डीमन. सवार पडे आमी चिंता राग स्वाभाविक म्हणून, पूण नश्टी राग नासाचो राग आनी तुका बरें आदारूंक सोडिनातलो राग कितें जावन आसा, देवसार जावन आसा. ताका आनी ताच्या दुतांक भायर उडयलें आनी ताचें कितें नांव, नवी वळ कितें म्हणटा, ताका म्हणटात त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार म्हणटात, ताका देवसार वा सैतान म्हणटात, ताका सैतान. त्या आणि सगळ्या संसाराकस आडवटेक व्हरता त्या आदी मागाच्या सर्पाक तो सोरोप म्हळ्यात हांवें त्या स्त्रीचेर रागार पेटलो, त्या सर्पाक भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले. आनी तेदवा सर्गार वोड एक ताळो हांवें आयकलो. आनी 12वी वळ ऐका, 12वी वळ. संतोष पावा तुम्ही आकाशानो आणि आकाशी जी येतल्या तुम्ही निवासी. सरकार आसल्यानं संतोष पावा. सरकार काय राग ना, मोसोर ना, हगे ना, जिद्द ना. बापाच्या घरा म्हणले म्हणजे सिडी आसा ऐकल्या तुम्ही काय भेदभाव ना, जातकात ना, धर्म हांव तूं म्हणले व्यत्यास ना. पूण संतोष पावा तुम्ही आकाशी जी येतल्या न्हू, पूण आकाशी जी येतल्या तुम्ही निवासी आणि पूण धिक्कार तुमका पृथ्वे आणि दर्या. धिक्कार पृथ्वेर आसल्या तुमका धिक्कार, दर्यांत आसल्या तुमका धिक्कार. कित्याक सैतान तुमचे सरशी देवोन आयला. सैतान म्हणलो तुमचे सरशी देवोन आयला आणि ताच्या क्रोधाक आतां गडस ना. ताच्या गडस ना. देखून भाव बहिणीनो, क्रोध म्हणलो या राग म्हणलो येता कोणात हांव, आईला कोणात हांव, सैतानात हांव, देवसारात हांव. देखून तुझे ते राग तुका नाश करता. रागावरवी जायत्या होगडायलाय, रागावरवी तुझा संबंध तुटला, रागावरवी तुका देवात हांव तू पयसरलाय. राग म्हणजे हे काम कोणाचे, देवसाराचे. ताच्या रागाक, ताच्या क्रोधाक गड, ताच्या क्रोधाक या रागाक गड. त्याच प्रमाणे देवाच्या मोगाक गड. देव म्हळ्यार मोग, देवसार म्हळ्यार पळ्यांनी. देखून तुझ्या रागाच्या आवेशान म्हणटा आमी, रागाच्या त्या दिश्टीन, या चिंतनांनी, या भोगणांनी कितें कितें आमी आदारता. सिराकाचो बूक अवस्वर 27 वळ 30 कितें म्हणटा ऐका. सिराक 27:30. सिराकाच्या बुकांत अवस 27 आणि वळ 30 कितें म्हणटा इकडे ऐका. राग आणि क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्टियो. ऐकायला भाव बहिणीनो, तुझो राग तुका नष्ट करता सोन तुका बरें, तुझो क्रोध तुका नष्ट करता सोन बरें. देखून राग बरो गी पाड. सांगा मनशा थंय तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते राग आसो बरो गी पाड. तुका बरें करता की वायट करता, तुका नष्ट करता वय मू. आणि तुझ्या आणि म्हणजे आमच्या रागावरून कितलो नष्ट जाला म्हणले हे पडी चिंतून पळया. रागान म्हणले उतरां वय मू. रागान दिल्ल्यो गाळी कितें जाला आज त्या वरवीं संबंध मात्र नाही, दुस्मानाचो संको. तुझ्या रागावरील तुझे दुश्मन सडतात घेऊन येतात. सांगा तरी आज तुका दुश्मन असा म्हणल्यार 2 कारण आसात. एक जावं पुरो तुवें दुश्मन करून घेतले. कशे? तुझ्या रागान, या तुझ्या हंकारान, या तुझ्या गर्वान, या तुझ्या मोसरान, या तुझ्या परिकपणाच्या भोगणाने, या तुझ्या अन्यायाने. ना रागावरवी आता काही ना ते राग येयलो, आबेलान वाईट आदारले ना निंगी. पूण
हाच्या रागावरी एक कितें म्हणटात बरो मनीस कितें जालो होय की न्ही. आतां थोडे बडे जायते बडे रागान उजो दितात, मोसरांनी उजो दितात रानाक. जळटा कोण, उलपण मरता कोण. जायते बडे भावा भयणीनो बरें केल्लें स्वयं तुज्या रागाक आतां झुजां जालीं, झुजान मरता कोण, कोण मनीस मरता. दुबळो लोक, सादो लोक, बरो लोक मरता वय मो. तांणी वायट केलां गी, तांणी कोणी अन्याय केला गी, पूण ते मरतात कित्याक आनी कोणाच्या देवसार असो राग क्रोध येतो असो. देवसार उसांबळ जाताना, देवसार उपराडतना आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 16-17. एपटी ऐका इजायाच्या बुकांत आवाजवर 14 आणि वळ 16 आणि 17 एकपटी ऐका. राग म्हणलो, क्रोध म्हणलो, देवसार संसाराचे नाश कशें करता म्हणून देवाचे उतार सांगता. ऐका आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 16 and 17. तुका देखता ती तुका जीव सोडून पळयतली. पळयान गे तुका देखता ती तुका जीव सोडून पळयतली आणि चिंतली. संसार हालयल्लो तो, संसार हालयल्लो तो. राग येताना कितें करता मनीस, राग आयिल्लो मनीस कितें करता वचून सगळे हालयता. नांगी नांगी मेळिल्ले हाताक धरता वय की न्ही. सोंटो गी, कोयतो गी, नांगी. हांवें मुखामुखी पळयलां मनशाक राग येताना आतां सोंटो मेळ्ळा सोंटो, कोयतो मेळ्ळा कोयतो, कोरें मेळ्ळा कोरें, पिक्कास मेळ्ळ्यार पिक्कास, ना दांडो मेळ्ळा दांडो. न्ही घेतात की ना. संसार हालयल्लो तो आणि राज्य थरथरयल्लो तो. देवसाराक रागा वरवीं म्हळ्यार देवाचो जागो आपणायलो तो मेळोंक ना, म्हाका मेळोंक ना देखून तो कितें जाला उसांबळ जाला आनी कितें करता संसार हालयता, राज्यांत थरथरयता आणि तो मनीस होस कोणे संसार नासवचो कोणा वरवीं भाव भयणीन. संसार नासवचो कोणा वरवीं, मोगाच्या मनशा वरवीं न्ही गे. तुझे कुटुंब नासवचें कोणा वरवीं, तुझे आसपासीक नासवचें कोणा वरवीं, तुझ्या बिझनेसान तुका लॉस जावचें कोणा वरवीं. मोगाच्या मनशां समें उदार मनाच्या मनशांत हांव मेळचो आदाय ह्या कितें म्हणटा आमी बरेपण. वगडाव कारण कितें. देखून संसाराची देसवाट, शहराचो नास आनी रागिश्ट मनीस ताच्या बंदनेंत आसल्यान सुटका सुटका. हांव तुका सांगता एक जाल्लें घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें पळयल्लें घडीत. हांव हांगा सेमिनारींत आसतना भुरग्यांक इन्चार्ज रिजन्सी म्हणटा आमी वर्दीच्या 3 वर्सां पयलें 1 वर्स आमकां भुरग्यांक शिकोवंक धाडटात. हांगा आसलेल्या वेळार केऱ्यांत भुरग्यांक शिकोवन आसतना त्या दीस कितें जालें हांव तुमकां सांगता. थंय आमच्या सेमिनारींत 2 जाण म्हज्या वन्नी सिनियर पाद्र्याप आसले, रेक्टर आनी एकलो प्रोक्युरेटर म्हणून. आनी ते जालच्या रेक्टराक मन जाती म्हळ्यार बारी. ताणें पसुल्ल्यो जायत्यो मन जात्यो आनी पसुल्ल्या मन जाती पैकी ताणें पसुल्ली ल्हानशी साळ आनी कितें म्हणटात बेरवांची पिलहांड बरी करून पसुल्ली आनी खंय गेल्लो सकाळीं खंय फेस्ताक खंय कार्याक. सांजेर येतना त्या बेरवांक त्या साळीक पळय कोणें बरें करून पळय जाल्लें खावंक घाललें, गूड बंद करी जाल्लो, खावंक घालां गुडाच्या बागेल घालून विसराल्यान. तशें म्हणटाना सांजेर खावंक जाल्या उपरांत आनी पसुल्लो येत्त पाद्रापान पसुल्लो बरो पेटो आहलो, टॉमी म्हणून बरो पेटो, सुबीत पेटो. त्या पेटान कितें केलें केळोन वचून त्या बेरवांच्या पिलांक धरून पापसून लागाड काडलें. सांजेर आयलो रेक्टर आयलो आनी वचून सांगलें फादर अशें जालें फादर, बेरवांची पिलां मेल्यान फादर म्हणटाना पयलें 2 वाजयलें ह्या भुरग्याक. मागीर राग तोडवंक जावना ह्या रेक्टराक. गेलो थंय गुडांत पळयतना ही दोनी मरोन पडल्यांत बेरवांची पिलां. गेलो थंय पेट्या साशीन गेलो, बांदल्या पेट्याक काडली बडी आनी सरसरीत मारलें जाल्यार ह्याचो राग निवंक ना. मारलें वो पेटो कुईन भोव मारता जाल्यार आनी मारचें सोडूंक ना. मागीर म्हणालो ताजो राग निवच्या बदलाक आनी सोडलो. दोगांक आपयलें
ताका आतांच लगाड काडा म्हणालो. आणि हांवें दोळ्यान पळयलें, मुखार पळयल्ली संगत भाव भयणीनो, ह्या बऱ्या पेट्याक त्या रेक्टरान कितें केलें, एक दोरी हाडली, निसर पास घालो दोनी सायडीन, म्हळ्यार पळय दोरी ओडटाना पळय मोदे एक पास घाल, ताचे गुमटे घाल, चिशिलान 4 जाणांक, इशिल्यान 4 जाणांक वडा रे म्हणालो. चिशिल्यांनी ओडले, इशिल्यांनी ओडले, आणि गुमटी चिड्डून त्या पेट्याक ताणें जीवशी मारलो. आणि वसा वन पुरा ताका म्हणालो. कितें जालें? हाका कितें म्हणटात तुमी? सांगा. बरो राग न्ही, बरो राग न्ही. पळय आनी भाव भयणीनो, राग कितें करता. आतां तुमकां एक ल्हानसो हांवें दाखलो दिलो, अशें नास केलें, बरो पेटो वन्नी पेट्याक समजून आसा. सांगा, समजून आमकां आसाचे वय मू, वय की न्ही? पळयतल्यांक वय की न्ही? जबाबदारी पळयतल्यांक वय की न्ही? त्या मोण्या मन जातीक आमी दुसऱ्याला जाताय, मारल्यार जाताय, ताची गुमटी चिडिल्यार जाताय. पळय आपूण राग कितें करता. देखून भाव भयणीनो, वास कितें बरयलां? सिराक 27:30. राग आणि क्रोध तुझो राग आणि तुझो क्रोध ह्यो दोन्ही वस्तू नश्ट्यो. ह्यो दोन्ही वस्तू नश्ट्यो. तुझो राग तुका नष्ट करता, तुझो क्रोध तुका नाश करता. देखून भाव भयणीनो, हांगासरल्या तुमकां देवाचें उतर आयकून आमकां आमच्या रागाचेर आमी नियंत्रण दवरी जाय. नाजाल्यार कितें जाता, सुरसराचे पडटा न्ही, वय की न्ही? रागान तुवें आनी हांवें आमी आदारलेलीं जायतीं आसा वय मो. तें चिंतना तुमकां तुमी संतोश पावतात की सूट सुरता? सांगा, सांगा. देखून मुखार आमी एकादो त्याच्या सिराकाच्या बुकांत 10:28 आनी ओळ 3 सिराक 28:3 कितें म्हणटा ऐका. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागोवंक जायत. बॉक्सान ह्या विशयान हांवें तुमकां शिकोवन दिताना सांगलां, तुज्या रागान, तुज्या हग्यान, तुज्या मोसरान, तुज्या हंकारान, तुज्या गर्वान तुज्या भावाचा राग दवरनासाय, देवान तुजो मोग करीचे की सांगा. तशें जाल्यार मनशाचो देव मोग करता की? तुज्या रागान तूं दया माया काकलूत दाखयनाय. तुज्या रागान, हंकारान, गर्वान तूं हेरांक वायट करताय. देव तुका काकलूत दाखयता की? सांगा. सबार पटी आमी चिंताव, हांव वडील देखून म्हाका राग येवचो सहज वय मू. हांव बापय, हांवें राग करिनातल्या कोणें, तुवें करचो गी नेंगी. सबार पटी आमी चिंताव, राग म्हाका येजय, म्हाका राग येना जाल्यार तुमी म्हज्या माथ्यार बसतात वय मू. आयकोन सळगी दिल्यार माथ्यार बसून तोंडांत तें तुमकां गुत्ता. तशें म्हणून राग येवचो सहज म्हणटा नेंगी. पण भावा भयणीनो, हांगा म्हणटा तुवें दुसऱ्याचो राग दवरन देवाचे काकलूत जोडूंक जायना. राग इश्ट मनशाक देवाचे काकलूत ना. देखून ल्हान ल्हान संगती खातीर वडोलान तुमकां सांगलें, ल्हानशा अन्याया खातीर तुज्या शेजारा कडेन, शेजारच्या भावा कडेन रागार जायनाका म्हणटा. हांवें सांगलें तुमकां, एक दाखलो दिलो. जावं पुरो खारान एक कोंबो या कोंबी या सुणे या माजार, पूण तांकां समजून येना. देखून ल्हानशें कारण हांवें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकोवण्यान सांगलां, आज एका कोंब्या खातीर, एका सुन्या खातीर, एका गोरवा खातीर, एका रेड्या पाड्या खातीर आमी संबंद वगडायला. हांवें सांगलां तुमकां, सर्गाक वेताना तुमचे रेडे तुमच्या सांगात येतात की? सर्गाक वेताना तुमी तुमच्या कोंब्यांक कुंब्यांक हातांत घेवन वतात की? आनी तेन्ना तुमकां हांवें बरो दाखलोय दिलो विलपीच्या पदांतलो. कत्तुबायेची बोकडी एस्तुबाये करायलेली, एस्तुबायेच्या पेट्यान तिची शिमटी बोकायली. कत्तुबाय उसांबोळ जाली, संततीक येतल्यो गाळी. एस्तुबाई सारणी कुंटो घेवन धांवून आयली. तिसऱ्या महाझुजाक आतां तयारी जाली. एने कत्तुबाय, तेने एस्तुबाय, तांचे मोदेगात आसा आमची पोट्टुबाय.
हिने कत्तुबाय तेने येस्तुबाय आमचे मोदे गात आसा आमची पोट्टुबाय ते ही सारणी गुंटो आणि होयतो का न्ही लढाय कण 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 बायंत पडताना गांवचो लोक येता पळोवन हांकां वयर काडटाना कितें पळयतले कत्तुबाय आनी येस्तुबाय जाली राजी पेटो आनी बोकुडी म्हणटा विलपी पेटो आनी बोकडी राजी जाल्यान खंय एकामेका लेवतात खंय एकामेका ती खेळटात खंय हांगा कत्तुबाय आनी येस्तुबाय कितें काणयो रावल्यांत तुजी माय कोयतो आनी सारणी गुंटो न्ही हांवें तुमकां सांगलें परच्या शिकोवण्यात एका भावान सांगिल्लें हांगा आज विलपीन ताच्या पोदा मुखांतर आमकां समजोनी दिल्या तशें तुमी देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां समजोनी दिता म्हणून पोर आयिल्ले एका भावान म्हणलें तुम्ही भावा बहिणीन अंगातावन शिका ल्हान ल्हान कारणा खातीर एक फांटो आयलो म्हणून रुखासो ह्या माडाचे मोडले पडले म्हणून एक नारळ पडलो म्हणून ल्हान ल्हान कारणा खातीर आज घरा उलपाल्यांत जीव गेल्यात आनी संबंध तुटला कारण राग ल्हान संगतींचेर देखून वसलो राग दोन आमी जिवंक जाता की 7वी आनी 8वी वळ सिराक 28 वर्स 7 and 8 आज्ञाचो उगडास दर आनी तुज्या पेल्याचेर रागार जायनाका देखून देवाचे उतार आयक वास समजून घे देवाची आज्ञा परतान आयक तुझ्या पेल्याच्या रागार जायनाका बोकड्या खातीर तुझ्या पेल्याच्या रागार जायनाका एका कोंब्या खातीर तुझ्या पेल्याच्या रागार जायनाका एका सुन्या खातीर आमच्या तर ट्रिनिटी घरांत हांव सांगता आमच्या शेजारच्या त्या मुस्लिम भावाची ती कोंबी केदा येवन थंयच आसतली आमी सांगलें तिका एकत्र तुमी कोंबी थंय गुडान घाला नाजाल्यार आमकां दिया ती म्हणाली कितलें गुडान घाल्यार ती शिंत येता म्हणून तरी आमी हांगा गुडान घालता हांव म्हळें तुमकां जाय जाल्ल्या वेळा वरा आमी हांगा गुडान घालता हांव मारीन हांव भियेनाकात म्हणून मागीर आमच्या गुडान घाल म्हणे जायत घाली थंय कोंब्या हारीन पाट लागून थंय तांत्यान दवरताली थंय तांत्या दवरून थंय पिलां काडून थंय उरली मागीर सांगलें आमी तांकां कोंबी आतां तांत्यान दवरता हांगा रोवाणे बसल्या कालें करतात की रोवाणे बसून दिवपा तर पिलां काडून दिवपा तर मागीर पळया म्हणाली वरा हातांत वरा नाजाल्यार काडटा लागाड बरें करून तासून जेवता कालें नुस्तें जेवता म्हळ्यार जाता सांगा दुसऱ्या आमच्या कुंगडान सांगात आमच्या कोंब्या सांगात ती बरसाली वय मू ती थंय बरसाल्या बरी आमी हांगा बरसाल्या हांव ना आदल्या वर्सा आमकां सांगता आमकां उदक नाटलें बांयत उदक सुकलें एप्रिलांत आनी एप्रिल मे आतां तें मागणें जाता इतलो लोक येता तुमी जाणात गी बांयत उदक ना म्युनिसिपालिटीचें उदक येना तें 5 मिनटाचें उदक मेळटलें तें तर आमकां उदक दिल्लें कोणें जाणात गी ते आमच्या शेजारच्या मुस्लीम भयणीन तांच्या मोटराक आमचो पायप शिरकोवन आमच्या टँकींत ग्राउंड टँकींत उदक भरूंक आमकां उदक दिलें तांणी एका कोंब्या खातीर ह्या आमी झगडल्यां तर ह्या गरजेक ती पावती सांगा तुमी खंयचे सट गरजेचें काल सांजेर आयिल्ले आतां हांगा गोंयांत थोडे भाव आयिल्ले आतां सुमार 6 जाण आयिल्ल्यान ती रेतीरेक म्हणून कालच्या मागण्याक म्हणून काल तांकां हांवें सांगलें काल सांजेर गोंयांत सुभाष म्हळ्या एका भावान म्हाका फोन केलो आनी हो भाव हिंदू भाव सुभाष मडगांव जावन ह्या भावान फोन कर म्हळें फादर म्हजो नेबर तो रुखार सोडून पडला आनी तो पडोन ताजी पेंटा सकयल ताका बोळना न्हिदला ताका सावूत बरी ना म्हळ्यार भलायकी बरी ना ताचे खातीर मागा म्हणलो तुमचे प्रोग्राम रफे टीचर हांव पळयतां सदांय पळयतां 2 फावटी पळयतां त्या भावा खातीर मागा म्हणलो हांवें सांगलें तो भाव ताचें नांव सांग शिगी म्हण विचारलें ताका हो सुभाष म्हणलो हिंदू भाव म्हणटा तो भाव मुस्लीम भाव फादर ताचें नांव हांव नको पूण मुस्लीम भाव ताची बायल आसा भुरगीं आसात बिरमो तांकां कांय आदार ना कांय तांकां तांचे कडेन पयशे नात
तुमचे देवाचे उतर आम्ही सदां आयकता टीव्हीचेर. तुम्ही त्या भावा खातीर मागा फादर म्हणटा. एकलो हिंदू भाव ताच्या शेजारच्या मुस्लिम भावा खातीर मागोंक म्हाका एका क्रिस्तांव मन्याराक फोना मुखांतर सांगता. आजेवनी वर्ते आसा गी सांगा म्हाका भाव भयणीनो. आजेवनी वर्ते बरेपण संवसारांत तुमकां आयको मेळटा गी. आज आम्ही हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव म्हणटा. हांगातून एका हिंदू भावान एका मुस्लिम भावा खातीर म्हाका फोन कर म्हणचे फादर त्या भावा खातीर मागा रजार करा. आम्ही तो संबंध पळोवच्या बदलाक ताजो पांटो इशीन आयला, ताजी गाय इशीन आयल्या, ताजे सुणे इशीन आयला, ताजी बोकडी हांगा आयल्या आनी ताजो पेटो आयला. येऊन दी तुझ्या पेट्या कान घालल्या बरे ताज्या पेट्या त्या घालते पळे. तू नातल्या वेळार ताजो पेटो तुझे घर राखता की नांगी पळे. भावा भयणीनो आज ल्हान ल्हान कारांना खातीर रागान हग्यान मोसरान हंकारान गर्वान आनी स्वार्थान परीकपणाच्या बोगनांनी आमी कितले होगडायलां पळया. देखून मुखार 8वी वळ कितें म्हणटा. झगड्यात हांव पयस राव. झगडी लढाई करूंक वचनाका. झगड्यात पयस राव आनी तुजी पथकां उणी जातली. पळयलें गी भाव भयणीनो. तुवें आनी हांवें आमी आमची पथकां कशी उणी करयत. गो बायलां झगडचें सोडा. तुमची पथकां भावा भयणीनो तुम्ही झगडचें सोडा. तुमची पथकां सांगा. शेजारच्यानो झगडचें तुमची पथकां. देवाचे उतर सांगता. वास परत्यान वास. झगड्यात हांव पयस राव. झगडें करचें म्हणजे लढाई करची. पयस राव आनी तुजी पथकां उणी जातली. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडी उपजायता. रागिश्ट मनीस झगडी उपजायता. म्हणजे सशी आयली ती आवय केदार फोनार म्हणाली फादर मागा फादर म्हजो पूत निमानो पूत पियोन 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 येवन सदांय म्हाका मारता फादर, म्हाका गाळी येता फादर, म्हाका रावंक बेन दिसता फादर अशें म्हणाले. मागीर घेवन आयली ताका. निमानो पूत बरें काम करता. मेळिल्ले पुराय पयशे पियोंक आनी गुटखा खावंक मादू खावंक वापरता. आवयचेर राग, बहिणीचेर राग, भावांचेर राग, व्हडल्या भावाचेर राग. व्हडल्या भावाक रिक्षा आसा घरा मुखार हाडूंक सोडिना, भितर हाडूंक दिना. भितर पांय धरला तुका जिशी मारता म्हणटा व्हडल्या भावाक. आवय हाजे विशयान कोणें कितें सांगलां तुका रावंक सोडिना, तुका काबार करता, राग लगाड करता म्हणटा. हांवें त्या आवयक सांगलें तुवें मोग दाखोवन इतलें ताका वडकन हें कर. हाका राग हाजो राग निवानंतर एक काम कर माय म्हळें हांवें. ताज्या रागा मुखार तूं रावा नाका. तुका पळयल्या वेळार ताका राग चडटा तो उणो वय मुंगूस आनी सोरोप एकामेका मेळ्ळ्या कितें जाता सांगा. सोरोप सांगत आसल्यार सांगा. वाग सांगत आसल्यार वाग आनी चितळ सांगत आसल्यार कितें जाता सांगा न्ही. चितला आनी चितला सांगतच असल्या बरें वय लढाय आसाय. वाघ आनी वाघा सांगतच असल्या बरें वय लढाय आसाय सांगा. रागिश्ट मनशां सांगतात रावंक सोडा. समाधानाच्या मनशांनी रागिश्ट मनशां सांगता रावंचे न्ही. देखून पोर एका भावाक हांवें सांगलें बाबा हळे देवाचें उतार आमकां सांगता. जुवांवचें दुसरें पत्र पयल्या वळीन तावन तो जुवांव सांगता सतांत तीर रावा. सत कोण जाणा, सत कोण मानून घेता, सत मानून घेवच्या मनशां समेत तुम्ही एकवट जोडा. फटकिरां सांगात तुम्ही रावा नाकात, अन्नाड्या सांगाता तुम्ही जिये नाकात, पोट्टिंगां सांगाता तुमकां नाका रावंक म्हणटा देवाचें उतर. ऐका जुवांवचें दुसरें पत्र अवस्वारी 1. विंचून काडलेले मानेस्त्रीनेक आनी तिच्या भुरग्यांक मलगड्यांक बरोवचें पत्र. सतातें आमचे ते रावला आनी ससनाक आमचे सवय आसतले त्या सताक लागून हांव तुमचो मोग करता. हांव मात्र न्ही बगार जांकां सताची वळख जाल्या ती सगळीं तुमचो मोग करतात. देखून हांवें म्हळें भाव भयणीनो उजवाडाच्या भुरग्यांनी काळोखाच्या भुरग्यां सांगता आसो नुजो म्हणून हांवें सांगलां म्हज्या शिकवणेंत. आत्मीक काळोख म्हळ्यार कितें
दैवीक उजवाड म्हळ्यार कितें? देखून काळोखाच्या मनशांनी उजवाडाच्या मनशां सांगता जिवंक, उजवाडाच्या मनशांनी काळोखाच्या मनशां सांगता जिवंक. देवाच्या भुरग्यांनी देवसाच्या भुरग्यां सांगता जिवंक जायना. देखून सांगलें झगड्या वरवीं फाटीं वचून 8वी वळ झगड्यांत हांव पयस राव आनी तुजी पातकां उणी तुजी पातकां उणी जातली. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडी उपजायता. तुजो राग झगडी लढाई उपजाशी करता, कुटुंबाचें समाधान नाश करता. देखून साबार जाण सांगला फादर ताका हांवें आपोवंक ना फादर, घरा बरें कार्य आसा पूण ताका आपोवंक ना फादर, त्या भावाक आपोवंक ना. ताका कितें आपोवंक ना? तो आयल्यार सगळें पाड जाता फादर. आपोवना म्हणलो राग कसो आसा ताका? आपयल्यार पयलो असो राग धरनच येता वय मू, वय की न्ही? नांगी आतां हे पोटी तुवें आपोवना म्हणटा ताजो राग उणो जालो की सोडलो. आतां आपयल्यार पयलो असो राग घेवन येता की ना? तो केदाळे येवन झगडें करता जाल्यार ताच्या रागा वरवीं तुजें आसलें सगळें प्रोग्राम कार्य पाड करता. या तुजी मर्याद वगडायता जाल्यार आपयशें कित्या मनशाक? सांगा. ताजे एकल्याक सोडा, भिये नाकात. कित्याक रागिश्ट मनीस झगडें उपजायता. 10वी आनी 11वी वळ कितें म्हणटा आयका. देखून कितलो तुजो राग कशें पळय जळच्या उज्याक तूं लांगडां घालताय, उजो सटता की उणो जाता? सांगा. देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा? जितलो सड जळाव, आयका, जितलो सड जळाव तितलो सड उजो. रागाक इडें दिताय तूं, राग हाडयताय, राग येवच्या बरी करताय. कितलो तूं रागाक इडें दिताय म्हणजे उत्तेजन दिताय तितलो सड उजो. आणि जितले सड हट तितली निबर झगडी. रागा वरवीं हट मनशाक, रागिश्ट मनीस कितें करता? हट्ट धरता. दिल्याशिवाय हाला ना वय मू. आनी आवय बापाय दितात. धाकटी धाकटी नेणटुले भुरगे राग करतात, रागान हट्ट धरतात, देखून आवय दितात. ताजो राग उणो जाता की सटता? सांगा. तशें जाल्यार हट्टी भुरग्यांक दिवन दिवन तो हट्ट धरता फादर, तो राग करता फादर, तो रागान हे करता ते करता म्हणून तुमी ताच्या रागाक तुमी संमती म्हणटात. म्हळ्यार समर्थन केल्यार ताजो राग उणो जाता की सट जाता? हांवें जायते फावटी सांगलां उपाशीन दवरा ताका, आनी फावटी राग करचो उणो करता. मी फादर रागान जेविना आज, देखून आज जेवणाला भूक लागतना आपशान जेवता. देखून साबारपणी आमी कितें करता? ताका राग येता, ताजे हट्ट म्हणून आमी हट्टी मनशाक दिया कट्टी. वय भावा भयणीनो, हांवें तुमकां साबारपणी सांगलां सोड सोडा. ताज्या रागान ताज्या अहंकारान 4 मार खावन येवन दी. ताज्या वरनी हळे गोंगसो पेटो आनी एका बऱ्या बलिश्ट पेट्या मुखार येवन तो पेटो आख्खा धांवडोन धांवडोन थापोवन थापोवन आख्खा पुराय धरणीक शेवटेता. मागीर वो सप गोंगसो पेटो त्या सपकोर पेट्या लागीं येताय? सांगा सांगा. गोंगताय दुसऱ्या पेट्या पळोवन? कित्याक? तो जाणा हांवें गोंकल्यार ह्या सपकोर पेट्या बरी वय म्हाका सोडचो ना म्हणून. वय मू सारकें. देखून थोडे फावटी आमी सोडीचे. त्या पोर आवय कारण सांगलें माय तूं तुज्या भावां सरचिंगी ह्या दुयेंसाची विंगड राव, ताका इल्लें कश्ट येवंक सोड, ताका इल्लें तिकसाण कितें म्हणल्यार बरें समजोवच्या बरी सोड म्हळें हांवें. न्ही मागीर पांय मोडून घरा आसले म्हणे त्या चसल्याची साखरी करून तुका कश्ट दिसचे ना, वगेत राव म्हळें. मुखारूच ताज्या म्हाका पळयतना ताजे दोळे इल्ले तांबडे जाले, व्हड जाले, पूण हांव भियेना. देखून मुखार ऐका. जितली चड एका मनशाची सकत तितलो कठीण ताचो राग. राग अहंकारा वरवीं भाव भयणीनो, मनशाक राग अहंकारा वरवीं. म्हजे कडेन आस्त आसा तो अहंकार मनशाक राग हाडयता. म्हजे कडेन दुडू आसा तो अहंकार मनशाक राग हाडयता. म्हाका जाय तितली जाणवाय आसा
तो अहंकार मनशाक राग हाडयता. देखो रागा खाली उण्या पोण मात्र न्ही. रागाक कोण मनीस हंकारी तोय मनीस गर्वी या क्रोध अहंकार मनशाक राग हाडयता. आनी जितली सड ताची ग्रेस्तकाय तितलो सड ताचो क्रोध. पळय न्ही कोणाची गिरेस्तकाय चड तितलो ताका अहंकार चड ताचो क्रोध चड. आनी अवचित केल्ली लढाई उजो पेटयता. अचानक सुरू केल्लो वाद विवाद रक्तपाताक पावयता. देखून तुजो राग वाद विवाद आणि तो वाद विवाद झगडें लढाई ते झगडें ती लढाई रक्तपात म्हणजे नास. देखून कोणी रागाचो मनीस आसा ताका तेल वचूंक वचनाका. सोड सोडा तो राग करनंत बसोन दी. आणि कोण समाधानाचो मनीस आसा हांवें ताका समजयता म्हणून हांवें सांगता मनीस रागार आसल्या वेळार समजोवंक वचनाका. मनीस पियेल्ल्या वेळार समजोवंक काय काय प्रेजन पियेल्ल्या मनशाक समजोवन काय रागिश्ट मनशाक समजोवन काय तांकां थंड जावं. ऊन केल्यार कितें जाता. ऊन केल्यार कितें जाता सांगा न्ही. ऊन केल्यार जीब लासता. एपडी जीब लासल्यार मागीर खावंक जाता. देखून खावच्या पयलें ऊन आसलें निवंक सोडीचें वय मग. तशें रागिश्ट मनशाक निवंक सोडा मागीर वचून खावंक दिया. या सांगूंक वचता जेवंक दिया. प्रेज लॉर्ड. देखून देवा तुका सांगता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 वळ 20 आनी 6. एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 26. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी वळ 20 आनी 6. तुमकां राग येवचो आसा. रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका. तुम्ही सगळो दीस रागान रावचेय न्हय. पळय न्ही म्हळ्यार परतन वाच सांग पावल कितें म्हणटा ऐका चिंतून ऐका. तुमकां राग येवचो आसा. तुमकां राग येता वय तर तुमकां राग येवचो आसा तर रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका. तुमच्या रागा वरवीं तुमकां त्या तुमच्या रागान पातकाक वरचें म्हणजे देवातान पयस करचें मोगातान पयस करचें उजवाडातान पयस करचें बऱ्या मनशांच्या बऱ्या संबंधातान पयस करचें नाका. तुम्ही सगळो दीस रागान रावचेय न्हय. आणि तुम्ही सगळो दीस रागान रावचें न्हय. देखून दीस बुडच्या पयले तुमचो राग निवोन दी म्हणटा सांग पावल. मोनांत मोतींत राग दवरून न्हिदोंक वचनाका म्हणटा सांग पावल. तुझें मन शांत कर. तुझें मन नितळ कर. मोनांत राग दवरून न्हिदलाय खंडीत तुका भिरंकूळ स्वप्नां पडटलींच. सांग पावल म्हणटा न्हिदोंक वयच्या पयलें तुजो राग निवोन दी. मोनांत राग दवरून तूं न्हिदोंक वचनाका. भलायकी बिगाडटा. हार्ट अटॅक जावंक साध्य आसा. ब्रेन हॅमरेज जावंक साध्य आसा. दुसऱ्याचा रागा वरवीं रक्ताचें वत्तड चड जावन शेळीची पिडा म्हणजे पॅरालिसीस जावंक साध्य आसा. आज जायत्यांक तकली पडापड रागा वरवीं ह्या नाबोगसाण्या वरवीं. आज जायत्या जाणांक जायत्या नमुन्याची पिडा आसता रागा वरवीं. तुजो राग हळू कर निवळी हळू जाताय. मन हळू काळीज हळू तुजी कोडी हळू जाता. देखून कितें बरयलां दीस बुडच्या पयलेंच तुजो राग निवोन दी. रागार जायनाका. आणि रागान कोणाक उलोवंक वचनाका. माते वचो वांजेल आवस्वर 5 वळ 22. मॅथ्यू 5 वर्स 22. पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आणि जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्री सभे मुखार हाडी जाय. तुझ्या रागान तुझ्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटाय बुद्ध म्हणटाय पिशा म्हणटाय पटपोशा म्हणटाय आणि शा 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 म्हणून व्हडली कंपनी शा अँड कोक उक्ती केल्याय. चा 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 म्हणून चा पुता म्हणून चाचें दुकान उक्तें केलाय. देवाचे उतार कितें म्हणटा हरी एक गाळ रागान उसारलेली हरी एक गाळ म्हळ्यार जिशी मारलेल्या बरी. तुझ्या भावाचो जीव काडलेल्या बरी पाताक.
देखून भाव बहिणीनो राग आयिल्ल्या वरी सर्ताचे कितें येता उतार आमच्या तोंडात येता न्ही रागाच्यो सोवयो म्हळ्यार गाळी सोवी बुरशीं उतरां शिराप क्रोध म्हणटा न्ही क्रोधान आमी उसारची सगळें कितें करता आमचो संबंध तुटयता एक्लेसियास्टीक म्हणजे बुक ऑफ एक्लेसियास्टिस उपदेशक तातूंत आमी आयकता अवस्वर 7 आनी ओळ 9 कितें म्हणटा का उपदेशक एक्लेसियास्टिस अवस्वर 7 आनी ओळ 9 कितें म्हणटा का एकदम रागार जायनाका देखून भावा बहिणीनो देवाचे उतार सांगता एकदम एकच बटे रागार जायनाका कित्याक मूर्खाचे काळीज रागासो निवास कोणाचे काळीज रागासो निवास मूर्खाचे काळीज रागासो निवास पळ्यानी राग कोणा ते मूर्खा ते मात्र राग येता समजूनेच्या मनशाक राग येना काही मूर्ख समजून नसलेल्याक कितें सत कितें फोट म्हणलें कळीत नसलेल्याक कितें सरकें कितें वाईट म्हणलें कळीत नसलेल्याक राग देखील कोणीय मनशाक खंयच्याय मनशाक राग येता म्हणल्यार अर्थ तो मूर्ख पिसो म्हणून या मूर्ख यानी कितें म्हणटा ना समजूच्या मनशां कडेन तुमकां वाद विवाद तर्क तुम्ही जस्ट कोणी कितें उलयता त्या मनशाक समजूंक वचनाका मूर्ख म्हण चिंता पिसो म्हण चिंता रागीश मनीस कोणी कितें गाळी येता ताका सोड सोडा आनी तुमी ताच्या सांगता उलोवंक गेल्यार तुमी कोण पिशां कडेन उलोवचो कोण सांगा हा देखून भाव भयणीनो रागांतल्यान मुक्त जावचें देवाचें उतार आमकां पळया न्ही देखून मूर्ख मनशा लागीं उलोवंक ह्या पिशां लागीं उलोवंक ह्या रागार आसलेल्या मनशा लागीं उलोवंक कोण क्रोधान रागान हें जाला ताका समजोवंक तुमी ताका ताज्या इतल्याक जायत्यानी म्हाका फोन करून सांगचे आसा येता फादर गाळी येता फादर अशें करता म्हाका राग येता फादर हांवें सांगलें तुज्या रागा वरवीं हें उज्याक तेल घाल्ल्या बरी जाता बरें जायना तो पिवून आयलो म्हणटना तूं ताज्या मुखार पडनाका देखून भाव बहिणीनो तुझे ते म्हजे ते आमचे ते राग आसा म्हणल्यार अर्थ आमी सत नेनाव आनी सत जाणां जाल्ली राग करिनात सत जाणां जाल्ली कोणी संवसारांत रागिश्ट आसा तांचे समें वचून तर्काक ह्या वाद विवादाक ती उबे रावनात बदलाक तांचे दोन पयस रावतात देखून हांवें सांगलें तुमकां देवाची भुरगीं मोगाची भुरगीं म्हणजे उजवाडाची भुरगीं झगडें लढाई तर्क वाद विवाद द्वेष अहंकार गर्व ह्या नाबोक्षाने हे आमचे दोन पयस आसूंक जाय आमची मनां नितळ आसूंक जाय आमची काळजां पवित्र आसूंक जाय आनी आमचें जिवीत उजवाडाच्या भुरग्यां बरें देवाक मानता तसलें आसूंक जाय इन सुमतीन दवरनो असलें जिवीत जोडूंक जियोंक आमी देवा लागीं कृपा मागया आमेन.